नमस्कार। हांव कार्मिना बार्बोजा तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या कोबरापत्रांक येवकार दिता। बूथ दिवप्याच्या आदारान आनी कायद्याचे रितीन आउटलायन डेव्हलपमेंट प्लॅन आदीं आसले तशें जाग्यार घालूंक टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग अधिकार घेतले अशें टावन एंड कंट्री प्लॅनिंगाचो मंत्री विश्वजीत राणेन सांगलें। आमी कोणाकूच त्रास करचे नात अशेंय ताणें सांगलें। आडावन दवरलेल्या आउटलायन डेव्हलपमेंट प्लॅना खाल नवे सनद रुपांतर करूंक दिवचे नात आनी जे आदीं दिल्यात ते कायद्याचे म्हूण लेखतले अशें ताणें फुडें सांगलें। डायजाचे 100 मित्रां जाग्या भोंवतणी नो डेव्हलपमेंट बफर झोन करपाचो TCPन निर्णय घेतला अशें म्हूण ताणें सांगलें। Section 33 of the Act, Board is resuming the powers of these ODPs which are in draft state, and the board along with the respective member secretary and whoever the bodies of these CRIDA and all these and our CTP and members of the board, they and the consultant taking on the board, they will form the new ODPs of whichever area the draft ODPs are concerned. Whoever has to be consulted will be taken into confidence and consulted. And same time, since we feel that it is time for us to onboard consultants and make this and showcase this to the people of the state of Goa that we mean business. We want development and progress to take place. आणि ह्याच तरेन आमकां प्रोग्रेस आमी जेन्ना म्हणटा तेन्ना एक ज्युडिशियस आनी कॉशियस अप्रोच घेवन फुडें वचपाची गरज आसा आनी आमकां खंयच कोणाक त्रास करपाचे ना। कोणाचे सगळे कायदेशीर जे गोष्टी आहा ते कायदेशीरच उरतले। कोणाचे जे गोष्टी जे कोणाचे जे एरियाज जे आहा जे इल्लिगॅलिटीज जे आहा त्यो इल्लिगॅलिटीज आमी रद्द करतले। आमचे जे हेजेन ते कमिटी करतली, हांव करूं शकना। हांवें काय कमिटी कडेन बसपाचो प्रयत्न करूंक ना। कमिटी आमचो CTP घेवन बसला तांकां आनी ज्यो एरिया काडूंक जाय जे इल्लिगॅलिटी टेनेंटेड एरिया ह्यो सगळे काडले वयतले आनी हे आमी एसेंब्लीक रावचे ना। एसेंब्लीन आमी टेबल करतले नागोवा पार्रा आनी हे बी दाखोवन दितले की जेन्ना जेन्ना कोण त्या खुर्चीर आशिल्लो कशे कशे हे सगळे जाल्ले आसा, कशे स्वताचे मालमत्ते सगळे जोडोवपाक हे लोकांनी अंधाधुंदी केल्ली आसा। तेजे भायर जायत्यो गोष्टी आमी आयज चर्चा केल्ली आसा रिगार्डिंग डिमार्केशन ऑफ बफर झोन अराउंड हेरिटेज एरियाज। हे आमी ऑलरेडी डायरेक्शन दिल्ले आसा, CTPन डायरेक्शन दिल्ले आसा आनी हे सगळे आमी करतले। म्हणजे 100 मिटर्स फ्रॉम द आर्किओलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडियाचे जे सायट्स आसा ते तेजे भितर आमी नाजाल्यार कितें जातालें पयलीं रिजनल प्लॅन 21 ते खंयच डिमार्केट जावंक ना। फाल्यां तुमी ओल्ड गोवा गेल्यार गोवन हेरिटेज जर मेंटेन करूंक जाय तर थंय गेल्यार काय हेरिटेज सायटान ESIचे लिस्ट प्रमाणे जे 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 मॉन्युमेंट्स आसा तेजे भोवती आमी परमिशन दिताले। देवेंद्र गांवकर फॉर हेराल्ड टीव्ही। सनदाचे रुपांतर केल्यार आपूण कोर्टांतल्यान आव्हान कोत्तलो म्हूण विरोधी पक्षाचो फुडारी मायकल लोबोन ब्रेस्तारा दीस सांगलें। जितलेय फावटी नवो TCP मंत्री येता त्या प्रमाणे आउटलायन डेव्हलपमेंट प्लॅन्स बदलतात असो प्रस्न मायकल लोबोन मुखेल मंत्र्याक करून ते विशीं ताणें स्पश्ट करचें म्हूण मागलें। ताचे सांगण्या प्रमाणे लोकांक येवजूंक आनी तातूंत गुंतवणूक करूंक आउटलायन डेव्हलपमेंट प्लॅन्स 10 वर्सां पर्यंत चालींत उरूंक जाय। त्या उपरांत TCPचो मंत्री विश्वजीत राणेन आपणाच्या ट्विटराचेर बरयलां ज्यो सनदी हाचे पयलीं केल्यात ते पाटींग घेवंक हुकूम दितले असो ताचो अर्थ न्हय। त्या उपरांत मुखेल मंत्र्यान आपूण पत्रकार परिशद घेवन ते विशीं सांगतलो अशें म्हणलें। मायकल लोबोची 2 रिजॉर्टां मोडटले आनी नॉर्थ गोवा प्लॅनिंग डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटीन लोबोच्या त्या दोनूय रिजॉर्टांक शो कॉज नोटीस धाडल्या म्हूण शेवटी विश्वजीत राणेन सांगलें। So why nobody is cautioning and no journalist is cautioning the minister, asking him who prepared the plan? Plan कोणे प्रिपेअर केलो? लोकांक गोंयच्या लोकांक आनी बिझनेसमॅनांक जे बिझनेसमॅन आयज हॉटेलां बांदता गोंयान, जे बिझनेसमॅन आयज कसलो तरी वेव्हार करता गोंयान, आमचे गोंयकार आसूं ते गोंया भायरसून येवन कोण 5 स्टार हॉटेल बांदता तेका सांगता आयज तुजो सनद कॅन्सील जातलो म्हणून। आमी चीफ मिनिस्टराक लेटर बरोवपाचें आनी इवन द TCP मिनिस्टराक की what sort of example are you trying to set that the government of the day changes their land use? What is the meaning of town and country planning? You are planning a particular area, you are giving some area, extra area for development. Now the TCP minister in the board meeting said I will give 400 FAR touching old Goa. कोणे दिसारूंक ना तेका?
not a single MLA has asked, which I fought being a minister last time, की ती area 60 FAR or 100 FAR वयर जावंक जायना म्हणून. That area should not exceed more because it is touching our World Heritage Site, UNESCO. Old Goa is a World Heritage Site. थिंगासर 400 FAR म्हणजे कितले? 18 floors. 18 floors they want to permit. This is what the Chief Minister had to say on the controversy. मायकल लोबोन प्रेस कॉन्फरन्स घेतली. मायकल लोबोन तेणे अशें म्हटलं की हे टीसीपी जे हांवेनूय घेतली मरे. स्पेसिफिक टार्गेट करा. स्टेपिंग जाय हांव पयलीं ओके हांव प्रेस कॉन्फरन्सूय पळयतां आनी वॉट एवर जे कितें मॅटर आसा पळय तें पळोवन The day-long war of words resulted in the NGPDA issuing a show-cause notice to Michael Lobo's 2 resorts. कोणाचे जे गोष्टी जे कोणाचे जे एरियाज जे आहा जे इलिगॅलिटीज जे आहा त्यो इलिगॅलिटीज आमी रद्द करतले. आमचे जे हेच्यान ते कमिटी करतली. हांव करूं शकना. हांवें काय कमिटी कडेन बसपाचो प्रयत्न करूंक ना. कमिटी आमचो CTP घेवन बसला तांकां. आनी ज्यो एरिया काडूंक जाय जे इलिगॅलिटीज टेनेंटेड एरिया ह्यो सगळे काडले वयतले आनी हे आमी एसेंब्लीक रावचे ना. एसेंब्लीन आमी टेबल करतले नागोवा पार्रा आनी हे बी दाखोवन दितले की जेन्ना जेन्ना कोण त्या खुर्चीर आशिल्लो कशे कशे हे सगळे जाल्ले आसा. Devendra Gaonkar for Herald TV. तालिगांवचो आउटलायन डेव्हलपमेंट प्लॅन कित्याक फाटीं घेवंक ना अशें रेव्हेन्यू मंत्री अतनासियो मोन्सेराताक इंग्लिशींतल्यान विचारतोच ताणें कोंकणींतल्यान जाप दिवन येवजिली. हेर सगळे आउटलायन डेव्हलपमेंट प्लॅन्स फाटीं घेतल्यात तर फकत तालिगांवचोच कित्याक फाटीं घेवंक ना अशें ताका विचारतोच TCP मंत्र्याक विचार अशें ताणें रोखडीच जाप दिली. तें ताचें खातें. हें ODP घोडे मुणकाराक लागून फाटीं घेतल्यात जायत. हेर ODP फाटीं घेतल्यात देखून तुमी म्हजे कडेन कित्याक विचारतात असो बाबुशान प्रश्न केलो. मायकल म्हाका कांय पडना. TCP मिनिस्टर जे न्हू TCP मिनिस्टर म्हणटा सगळी ODP तेणे सस्पेंड केलो फक्त तालिगांवची कित्याक सी दॅट इज यू आस्क दॅट इज ऑल सी अल्टिमेटली इज हीज डिपार्टमेंट हीज डिसिजन आय कॅनॉट से एनीथिंग अबाउट तालिगांव पळया म्हणटा कितले शेतां भरले आनी कितें कितें सो आतां हांवें कितें म्हणून सांगूंक म्हाजेन कांय सांगूंक शकना. टेनन्सी बीन कांय करूंक नासतलें. हे मिनिस्टरान हें कितें केलेलें आहा टेंडन्सी आहा म्हणून केलेलें आहा. दॅट इज वॉट द मिनिस्टर हॅज क्लियरली सेड. सो आपणाक हिंगा होरपिता म्हणून दुसऱ्यांचे होरपाक लागनाका. देवेंद्र गांवकर फॉर हेरल्ड TV. गोंय हें भोंवडेकारांचें राज. भोंवडेकारांक फायद्याक कित्याक आसूंक जाय आनी कितें आसूंक नाका आयच्या स्ट्रीट व्हॉयसीस कार्यावळींत आमचो प्रस्न आसा. गोंयान कायद्यान मसाज पार्लरां चलोवंक दिवची वो ती बंद करची. लोकांचे हुस्के आनी विचार उबारूंक दवरूंक आमी मातूय पाटी फुडें सरना. हो तुमचो ताळो तुमचो जागो. हेराल्ड TV. इल्लीगल मसाज पार्लर गोंयान आहा म्हणून आतां कळोंक लागला हांकां. अरे मनोहर पर्रीकरान हे बायणां काडलेले. हे बायणां कित्याक काडलेले खबर आहा तुका? प्रॉस्टिट्युशन आनी हें तें क्रायम वाडटाले म्हणून मरे मनोहर पर्रीकरान काडलेले. पूण आयज ज्या पद्दतीनी सॅक्स प्रमोट जाता न्हू हे बीच लायनीचेर बीन मरे कळ्ळें तुका. पयर आमी एका चेडवाचो व्हिडिओ पळयला मरे कितें गोवा में ये मिलता है वो मिलता है अशें करून आमचें गोंयचें नांव घाण केलां सारकें. मसाज पार्लर हेच्या पयलीं चलनासलेले. तुम्ही आता तेंचे रेड मारून ते बंद करूंक सोदता ते सोड रे. हेच्या पयलीं चलनासलेले. हेच्या पयलीं ते इल्लीगल नासलेले. म्हटल्यार हांगाचेर जेन्ना येयले न्हू तेन्ना लोकांक आमच्या दोळ्यांक उदक लावंक भोंवतात. बरें मरे तुमचें. आतां सद्या इल्लीगल मडकोय चलता मरे. बंद केला तुमी. फक्त मुर्मुगांवान मडको बंद केला. आनी खंय मडको बंद केला. तो मडको कित्याक चलता? मडको कित्याक चलता रे? हे कसिनो लिगल. आयज क्रायम रेट जे वाडोंक लागले खबर आहा. ट्युरिस्ट येतात हांगा कसिनोन खेळपाक मरे मजा मारतात मरे. बरे टुल्लू जातात सारके. तेंच्यांनी सोरो केन्ना पळोवंक ना न्हू रे कितें. आनी गाडये फास्ट चलयतात एक्सिडंट करतात इनोसंट लोकांक मारून उडयतात. तेंचे हातपाय मोडटात कितें रे. आनी मागीर कोणाचेर मायनराचेर रेप हें सगळें चालू जालें. कित्याक खबर आहा मरे तुमकां? हे नॉनसेन्स टुरिजमा खातीर. गोंयची वळख कितें आसलेली खबर आहा तुका? हिरवेगार टुरिजमा खातीर. आमचे बरे बरे बीचीस हे पळोवंक लोक येताले सारके. सुंदर सौंदर्य पळोवपाक येताले. हें पळोवंक न्हू रे. आनी आयज जे तुमी प्रमोट करतात न्हू हे
असले टुरिझम आमकां नाका रे. हे आमचे गोंयचे भवितव्य फोंडान घालतले मरे, आमचे गोंयचे कल्चर काबार करतले मरे. फुडें फुडें पळया मरे, आयज पेडणे काबार केला मरे, ते पेडण्याच्यान कितें आमकां येतलें न्हू फुडें, कितें ते मोपा वयल्यान ते फुडें फुडें पळया मागीर. आनी आयज आमकां तुमी दाखोव नाका, इल्लिगल खूब चलता. पळया थंयसर प्रोस्टिट्युशन इल्लिगल कशें चलता तें, ड्रग्स हेंच सगळें मरे चल्लां मरे. आख्ख्या जगाक मरे आमचे गोंयचें नांव पिड्ड्यार करून उडयलां सारकें. आनी हेका कारणीभूत घाणेरडें राजकारण तुमचें. आनी आमी अशें पळयता की रातची आमची बायलांक भायर सरपाक कितले त्रास जाता, आमी कितली इनसिक्युरिटी फील करता. आमच्या कलांगुटान आमकां बायलांक खंयसरूच सोशल सिक्युरिटी ही नाच. आफ्टर 9 PM इट इज व्हेरी डेंजरस टू कम आउट. म्हणजे बरी घरातली मनशां जावं बायलां भायर सरची ना म्हणटा पळय तशें. आनी इल्लिगल मसाज पॅलस बॅन जावकूच जाय. हातून 2 गोष्टी जातल्यो की एक तर ह्युमन ट्रॅफिकिंग जावचें ना. ओके, जे भायल्या प्रांतांसून चेडवांक जावं बायलांक ह्या प्रांतान आमच्या गोंयान हाडून तांकां इल्लिगल एक्टिविटीज तांचे कडसून करून घेवचे ना. जेन्ना मसाज पॅलस कंप्लिटली बॅन जातले पळय तेन्ना. दुसरें म्हणटा पळय तेन्ना आमचें गोंय जे एक ट्युरिजमाक लागून खूब आख्ख्या संवसाराभर प्रसिद्ध आसा, तेचें नांव आमी राखूंक पावतले. ना जाल्यार येयल्लो गेलो भायलो लोक येतलो आनी हांगा मसाज पार्लर्स ओपन करतले आनी आपले इल्लिगल धंदे स्टार्ट करतले. Prasad Polchi for Herald TV. ब्रिटीश आनी आयरिश शिष्टमंडळ जातून आयलंडाचो कॉन्सल जनरल जेरी केली आनी ब्रिटीश डेप्युटी हाय कमिशनर वेस्टर्न इंडियाचो एलन जॅमल आसात. ताणी मुखेल मंत्री प्रमोद सावंत आनी मालगोड्या अधिकाऱ्यांक जुन्याची नोवेर खूब काळ चालू असलेल्या डॅनियला मॅकलॉगलिन केशी विशीं भेट केली. डॅनियल मॅकलॉगलिन हिचो 2017 वर्सा गोंयांत भिरांकूळ रितीन खून जालो. ब्रिटीश आनी आयलंडाच्या सरकाराक तशेंच डॅनियलाच्या गोराब्याक कोर्टाचो निकाल जाता तितले बेगीन मेळटलो हाची खात्री जाय. हे केशीच्या निकाला विशीं उलोवंक आनी ती केस फावो त्या नेटान चलोना आनी ताचो डॅनियलाचे फामिलीचेर प्रभाव जाता ते विशीं आमचो हुस्को उक्तावन आमी सांगातान गोंया आयल्या अशें तांणी सांगलें. Andrea Branigan, Danielle's mother, said, "My precious daughter Danielle's life was unexpectedly taken from her in a brutal savage attack over 5 years ago in Goa. I continue to push for a conclusion to the court case in the hope that I may even try and rebuild my and my family's lives with the knowledge that I have done everything in my power that I could possibly do to get justice for Danielle." February 23, 2017, 20-year-old dual British-Irish national Danielle McLaughlin had arrived in Goa and stayed at Arambol. March 12, 2017, they checked into a hotel at Aguanda, Kanakona, along with her British boyfriend. March 14, Danielle was seen with main accused local Vikas Bhagat at a beach joint drinking beer at Palolem Beach. Thereafter, they left on a scooter. Next day, she was found allegedly raped and murdered in Kanakon. The Kanakon police claimed that during interrogation, Vikas Bhagat reportedly confessed to killing Danielle. The backpack of the deceased and clothes with blood stains were recovered by the police from a field close to the accused's house. Bureau Report, Herald TV. ज्वारीनगर MES कॉलेजीच्या जंक्शनार उपसोगाचो आंकडो वाडत वेता ते विशीं थंयच्या लोकांक उपसोग जावपाच्या रस्त्या विशीं भिरांतीचो हुस्को उक्तायला. थंयच्या लोकांक अधिकाऱ्यां कडेन वयल्यान पूल आनी सकयल सर्वीस रोड बांदूंक विनंती केल्या. तशेंच उपसोग जाता ते वाठारांक रस्त्याचेर गाडयो थांबोवन दवरतात आनी रस्ते आडायतात तांचेर उपाय घेवंक पंचायती कडेन मागणी केल्या. खुबश्यो गाडयो ट्रॅफिक सिग्नलाच्या कायद्या पाडी नासतना येतात आनी वेतात देखून थंय कॅमेराय घालूंक लोकांक मागला. Accident, both vehicles got hit and one person died on the spot at around 9:30 to 10 o'clock PM. हांगा प्रायवेट बसियो आनी टॅक्सीकार जंप करून वयता सिग्नल पाळना. देर इज नो इम्प्लिमेंटेशन ऑफ रूल. सगळे जंप करून वयता. हे APS कॉलेजाक वयता ते रोडाक पार्किंग नो पार्किंग झोनानूय पार्किंग चालू आसा. आनी जे बस स्टँड आसा ते बस रावना आनी हूंय रावता बस.
ते पळय बस खंय रावल्या ते बस खंयसून खंय वयता कितेंय चालू आसा आतां कोण हांगातले अथॉरिटी आहा ताका रिक्वेस्ट करता बेगीनचो बेगीन हांगा दखल घेवन सगळ्यांक न्याय दिवपाचे आनी नॅशनल अथॉरिटीक उलो मारता कित्याक हांगाय एक बरें सर्कल जाय सगळ्यांक वचपाक येवपाक आनी ओवरब्रीज जाल्यार आनी बरें आहा गव्हर्मेंटाक रिक्वेस्ट करता CM सावंत साहेबान that he should take action on this issue. There are many trucks are parked and this highway there are some repair works, there are truck parked, container parked, cranes are parked illegally. I have written so many letters to collector, SP, South Traffic, still there is no any action. I request the government to take action on these people. I think this kiosks small, they are doing business illegally which need to be stopped. And parking should be provided to the parking people because business area is this and do proper things. Kiran Borkar for Herald TV. रस्त्याचेर कोणाकूय फोणकुलां दिसली जाल्यार तांचो फोटो काडून कंत्रादोराक धाडूंक जाता आनी कंत्रादोर ती फोणकुलां भरून काडटलो अशे तरेचो ॲप तयार करपाची PWDची येवजण आसा म्हूण PWD मंत्री निलेश काब्रालान कोडीत केला. रस्त्याचेर पडलोलीं फोणकुलां भरून काडूंक गोंयांत भाड्याक 2 जेट पॅचर मॅशिनां हाडटले. पूल तयार करपाच्यो लागू जावपी वस्तूंची कसली सोडचोड ना जाल्यार ज्वारी पुलाची एक लेन जुलय सोंपता म्हणसर सुरू करतले म्हूण ताणें सांगलें. ज्वारी ब्रिज हांव कंटिन्युअस मॉनिटरींग करता आनी सगल्यो गोश्टी रॉ मटेरियल आनी बाकीच्यो गोश्टी कांय प्रॉब्लम ना जाल्यार बाय जुलय एंड आमी फूल लेन टेंटेटिवली एक सायडीचो ब्रिज आमी ओपन करपाचो प्रयत्न करता जुलय एंड. सो मॉनिटरींग आमी करता बिकॉज इट इज रिक्वायर्ड आनी म्हाका दिसता आमी हें करूंक शकतले. अनफॉर्च्युनेटली मटेरियल जो रॉ मटेरियल जो जाय आनी ताका मेकॅनिझम जाय कित्याक ते घालतरी तितले टायम दवरपाक जाय. सो आम मॉनिटरींग सगल्यो गोश्टी सारक्यो जाल्यो जाल्यार जुलय एंड वी शूड बी एबल टू इनॉग्रेट म्हणजे टू स्टार्ट वीथ बाकीची सायडीची ना 4 लेन ओन्ली 1 सायड फूल लेन थंय मागीर सायडीची कामां आमी करतले. सो बेस्ड ऑन दॅट जुलय एंड म्हणल्यार आमी करपाचें शक्यता आसा. पण तुमकां दिसना घाईन करतले म्हणून यू नीड टू गीव टायम सगळें सारकें जाल्यारूच मागीर तेंच जाता न्ही. वी हॅव शेड्यूल एज पर शेड्यूलूच आमी केला. एज पर शेड्यूल जो आमी मटेरियल पळयला कशें स्ट्रेस टेस्ट करपाक जाय सगळें करून जुलय एंड टेंटेटीव डेट आहा. म्हणजे इन केस कितें जाता पळय 2 गोश्टी आहा. कंप्लिशन ऑफ बाकीचे वर्क एट द सायड वील सायमल्टेनियसली हॅपन कित्याक दुसरो 4 लेन ब्रिज आहा. पूण लोकांक जे ब्रिजार त्रास जाता क्रॉस करपाक जरी ते ब्लॉक जाता जाल्यार वी हॅव दुसरी सुविधा आसपाक जाय न्ही. सो ताका लागून ते चालू करपाची शक्यता टेक्निकली जे सगळें बसता जुलय एंडान आमी करपाचें. आमचे रोड वीथ जे आसा हे रोड वीथ डिफायन्ड ना आनी आमकां आमचे रोडाचे भितर हे सगल्यो ज्यो युटिलिटी घालपाक पडटा जावं ते केबल इलेक्ट्रिसिटी केबल जावं ते रोडा भितरूच घालूंक पडटा. Devendra Kamkar for Herald TV. सेंट एंटनी वाड्यान सर्वे नंबर 603/1 जाग्यार कोस्टल रेग्युलेशन झोनाच्या कायद्या आड वचून बांडावळीचें काम चलता म्हूण गांवच्या मनशान अंजुना पंचायती कडेन आरोप केलो. अंजुना पंचायतीन बॉलिवूडाचो आनी पंजाबी गावप्यांक चालू आसलेलो वावर बंद करूंक नोटीस धाडल्या. 2 माळयांचो बंगलो काडपाचो वावर चलता तो बोटीच्या जाग्या तावन 3 मित्रां भितर आसा आनी तो वावर गोवा रेग्युलेशन ऑफ लँड डेव्हलपमेंट अँड बिल्डिंग कन्स्ट्रक्शन एक्ट 2008 आनी दी गोवा लँड डेव्हलपमेंट अँड बिल्डिंग कन्स्ट्रक्शन रेग्युलेशन 2010 हाचे कडच्यान परवानगी नासतना चलता म्हूण नोटिसान बरयला. आयज आमी आसा सावथ अंजुना सेंट एंटनी वाडो म्हणटा पळय थंय प्रेस कॉन्फरन्स आपोवपाचें कारण म्हणजे एक म्हण आसा पळय आओ जाओ गोवा तुम्हारा है हे म्हणण्याचे आयज हांगा प्रचिती हांगा तुमकां दाखोवंक सोदता. कित्याक सांग एक व्हडलो सेलिब्रिटी आसा मिका सिंग म्हणटा पळय तो सिंगर आसा. तेणें हांगा म्हाका दिसता प्रॉपर्टी घेतल्या आनी टोटल वायलेशन म्हणजे A to Z 100% वायलेशन केला आनी आपणाची पयली एक बांदला घर तेन्ना आनी बाकीची एरिया ती सगळी कॉन्क्रीट घालून कवर करता आनी फुडली व्हडली बिल्डींग बांदपाक सोदता. तुमकां सांगपाक सोदता हांव कितें बिचाच्या
भितर हो गेला, हायटायड लायन 3 मीटर भितर आसा आनी हायटायड लायनी भितर तेणें पयलीं रिटेनिंग वॉल बांदल्या आनी मागीर कॉन्क्रीट सगळें फूल घालून तेणें आपणाचें काम करता. आमी 17 तारखेर CRZ दिल्या कंप्लेंट, आमी TCPक दिल्या, पंचायतीक दिल्या कंप्लेंट. पंचायतीन फक्त एक इन्स्पेक्शन ऑर्डर काडली. त्या ऑर्डरीचेर बरयल्लें आसलें म्हाज्या एबसन्सान पासून आमी इन्स्पेक्शन करतले, पण म्हाका व्हिडियोन दुसरी हियरींग आसलें म्हणून म्हाका येवंक पावूंक ना. पण म्हाका दिसना तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन केलां कशें. सो हांव तुमकां कित्याक सांगपाक सोदता, कित्याक सांग हे भायले जे येता पळय व्हडले व्हडले सेलिब्रिटी आनी विथ द हेल्प ऑफ ऑथॉरिटीज तांकां कोणाचोच भंय ना. कित्याक सांग ऑथॉरिटीज रिलक्टंट आसता हांगासर हे घेवपाक, एक्शन घेवपाक, आनी तेंचे मनीस म्हणटा तुम कुछ भी करो, कुछ नहीं हो जाएगा म्हणटा. हांव तांकां सांगपाक सोदतां आमच्यो ऑथॉरिटीज जर एक्शन घेयना जाल्यार आमकां म्हणटा तो एक ऑप्शन आसा म्हणटा तें कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट आसा, हायकोर्ट आसा. आनी हांव तुमकां सांगपाक सोदतां हांव जर एक्शन घेयना, हेजें एक्शन घेयना ऑथॉरिटी जाल्यार 110% विदीन 10 days हांव कोर्टान वयतलो एक्शन. कित्याक सांग आमची हो दर्याचो धूप करतात. हेंच्यांनी एक ऑर्डर आसा, सुप्रीम कोर्टाची एक ऑर्डर आसा. कित्याक सांग कॉन्क्रीट तुमी घालूंक शकनात, सॉयल इरोजन, सँड इरोजन चड जाता म्हणून. ही ती ऑर्डर हांगा एप्लिकेबल जाता. सो हांव 2 हिंदीन सांगता, मिस्टर मिका सिंह कोई भी नहीं है तो मेरा गांव मेरा प्रोटेक्ट करने के लिए मैं हूं. आप इधर आके इलीगल नहीं कर सकते. Ashmita Polji for Herald TV. दोरयान कोंडून जागे लांब रून करपाचे हालचाली चलतात म्हूण आरोप आयकतच सांकवाडाचो सरपंच गिरीश पिलायन मामन शिपयार्डाक भेट दिवन ते विशींची चवकशी केली आनी शिपयार्डार वावड बंद करूंक हुकूम दिलो. तशेंच जो मार बसयला तो परत जाग्यार घालचो म्हूण सांगलें. नुस्त्याच्या जिवाक धोको बसचो न्हय म्हूण शिपयार्डान जो वावर करून जागो उस्पिला तो भरून काडचो म्हूण सांगलें. लुकसाण केलां तें भरून काडटच फाटलीं 10 वर्सां मामन शिपयार्डाक बोट उदकांत देवूंक अडचण आसा ती सुटावी करूंक पिलायन खात्री दिली. आता ते मर्मन इंजिनियरिंग ते कोण तरी ओनर ना, ते कोण तरी रिस्पॉन्सिबल पर्सन घेयल्ले तेजे मेन इशू कितें, दी वॉन्ट टू रिमूव द वेसल आउट फ्रॉम हियर. 10 वर्सां पयलींची कितें वेसल आसा म्हणटा तेका काडपाक जाय. तेका लागून तेणें एक काम केलां. हांवें तेका एकूच विचारलें, तूं एक काम करता विदावट परमिशन कशें तुवें केलें. तेका लागून तुका आमी स्टॉप नोटीस धाडलें आनी इन्स्पेक्शन दवरलें. लोकांक गांवच्या लोकांकूय नाका. आतां तेका एक डायरेक्शन हांवें तेका हें दिलां गांवच्या लोकांच्या हिशोब. लोकांनी कितें सांगलें की कशें आशिल्लें पळय तशेंच परत हाडपाचें आनी ड्रेजिंग बंद करपाचें आनी तेगे वेसल काडपा लागून आमी कितें आयडिया सोदून काडीन लेट हिम डू द फर्स्ट. कशें आशिल्लें पळय तेका पयलीं तशें करूं न्ही. आनी असलें इल्लिगल कितें चलता पळय सगळें बंद जावपाक जाय. तेका सांगलें बरे भशेन कितें तुगेले प्रॉब्लम आसतलो, कितें तेगेले बर्मनाचे प्रॉब्लम आसा आनी लोकांचे प्रॉब्लम आसा. आमी दोगांचे प्रॉब्लम बरोबर घेवन कितें दोगांचे इश्यूज फायंड आउट करूं. वील डू सम, वील फायंड आउट सम इश्यूज, प्रॉब्लम सोल्युशन, वील फायंड आउट सम सोल्युशन. तेगे प्रॉब्लम सॉल्व करपाचें प्लॅनिंग केल्लें. पण अशें गांवाक आगे गांवच्या लोकांचे आगे कसले कामां जावपाक जायना. तेका लागून तेका डायरेक्शन दिल्लें की कशें आशिल्लें पळय तशें तूं परत रिटर्न करपाचें. So he has to reverse whatever he has done over thing, illegal thing, he have to do it again, he have to reverse it back over here. तो सील्ड काढला तो परतो घालून ताका सारको मेकअप तेणी आमकां प्रॉमिस केल्ल्या he'll do it again. तेणी तशें करून दितलो की अशें पयलीं आशिल्लें पळय तशें तो करतलो. he'll do it again. आशिल्लें पळय तशें तो करतलो. he'll do it again. once that is done मागीर फुडलें सोल्युशन later we'll see it out because तेकाय हेल्प करपाकूच जाय because his vessel has been pending from last 10 years over here. so तेकाय आमी आमच्या सायडीच्यान कितें हेल्प we can do something, we'll do, help him out. की तेकाय प्रॉब्लम जाल्ले नाका because काल तेका एक ओनरान म्हाका फोन केलो की सांगपाक फ्रॉम लास्ट 10 years it has been आमचे वेसल हिंगा पडलेले आहा. तो बँकरप्ट जाल्लो, तेका बँकेन प्रॉब्लम्स आहा, इश्यूज तेगेले ड्यूज भरपाचे. सो वील हेल्प हिम आउट. बट लोकांक त्रास करून कामां केल्ले नाका आमकां हिंगा. गांवच्या लोकांक त्रास जाल्ले कितें भरपूर लोक हिंगा लोकांचे पोट भरता हिंगा फ्रॉम दीस बे ऑफ हियर सांकवाल बे. तेका लागून लोकांक त्रास जाल्ले नाका. लोकांक The reality is we require not much of desilting. Basically जो मग over a period of years जो इधर जमा है तो हम लोग को उसी को थोड़ा क्लियर करके वेसल निकालना है. तो वेसल निकलेगा नहीं. मिनिमम मेरे को 1.5 ड्राफ्ट चाहिए. अगर वो नहीं मिलता है तो ड्राफ्ट उधर फंस जाएगा, अपना शिप उधर फंस जाएगा. तो उसको कैसे भी निकालना है बिकॉज अदरवाइज एवरी डे वी आर पेइंग हेवी पेनल्टीज फॉर दिस. और वो निकालने के लिए अगर ये हम लोग को सहायता मिलता है इवन फ्रॉम द लोकल ऑल्सो कि ये वी कैन ऑलवेज जैसा भी हम लोग वापस ये कर सकते हैं उसको वी कैन रिफिल इट बैक.
and we can always mark the data. जैसे भी हम लोग ये ट्रेंच करने वाले हैं, we are going to anchor the points to understand, make people understand कि ये this passage has been made for the vessel to move. So this will be marked. So you are saying that if the villagers help you, you are willing to launch your vessel and refill it back. We will show it. Kiran Borkar for Herald TV. पेडणे तालुक्यांतल्या भितरल्या वाठारांत पेडणे मुखेल नगरांत येवन फावो तितल्यो बशी आसनात. देखून मुखेल नगरांत येवन सरळ बशी दिवच्यो म्हूण पेडणेच्या एका जोम्यान कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशनाक उगडास पत्र दिला. म्हत्वाची सगळीं सरकारी ऑफिसां पेडणे नगरांत आसात आनी बशींचो फावो ती सेवा जावंक ना. लोकांक बशी खातीर वरांची वरां वेळ ओगडावचो पडटा अशें ताणें सांगलें. पेडणे तालुक्याचो मागासवर्गीय म्हणून उल्लेख करता. खरेय गरज आसा मागासवर्गीय कित्याक काय म्हणून. मागासवर्गीय रावपाचोच, कारण पेडणे आयज इब्रामपुराच्यान डायरेक्ट पेडणे तालुक्यान येवपी एक सुद्दां बस ना. ना चांदेलच्यान येयना, ना हाळीच्यान येयना, ना हसापूरच्यान, पेडणे डायरेक्ट येयना. जे बसी आहा ते येतात ते भाया दोडामार करून म्हापसा येता आनी म्हापसाच्यान मागीर पेडणे येवपाचें पडटा. अशे लोकांचे हाल जाता. एक सर्वसाधारण मनीस प्रत्येक कोर्ट कचेरीच्या कामा खातीर पेडणे तालुक्यान येवचें पडटा तांकां. पुलीस स्टेशनार पेडण्या, एग्रीकल्चर ऑफिस पेडण्या, रेल्वे खातीर पेडणे येवंक जाय, इस्कॉला खातीर पेडणे, अशे सगळ्या गोश्टीक पेडणे येतात. त्या भुरग्यांक येवपाक वचपाक खूब त्रास जाता. पेडणे आयज डेव्हलपमेंट जर जावंक जायो जाल्यार आमचे दोनी आमदारांनी लक्ष घालूंक जायो की तेंच्यांनी विचार करूंक जायो की पेडण्याचो जर कनेक्टिविटी जर वेवस्थीत जाली तरच पेडणे बरें डेव्हलप जातलें. आयज वजरीच्यान डायरेक्ट पेडण्या बस येयना, आयज हळोनच्यान डायरेक्ट पेडण्या बस येयना. आयज इब्रामपूर, हसापूर, चांदेल, हळोन, तळोन, मोपा सारके एअरपोर्टाच्या भागांसून डायरेक्ट हांगा एकय मोपाच्यान बस येयना. एक ठरावीक टायमींग जर बस कंटिन्युटी ना. सो आमी एक रिक्वेस्ट करता सरकारा कडेन की जाता तितके बेगिना डायरेक्ट तुमी पयलीं तालुक्याच्या ठिकाणी बसी येवनी. कारण सर्वसाधारण लोकांक एक समज नळाचेंच कनेक्शन जाय, हांगा तासन तास उबे रावचें पडटा. म्हणजे सकाळ पासून सांज मेरेन तेंचो दीस पिड्यार जाता. आतां पेडण्यान आतां बशीची म्हणटाली सामकी कमतरता आसा. आतां 2 वर्सां कोविडाक लागून गेली. 2 वर्सान आतां रुटा वयल्यो ज्यो बशी आसा त्यो कंप्लिटली बंद जाल्ल्यो आसा. एक्चुली मोर्चे वचपाक आतां बसीची वेवस्था ना. आतां सावंतवाडी एक 6:15 कदंबा आसली, 6:30 उपरांत आतां लोकांक हांगा म्हापसा पणजे वयतले जाल्यार बसीची कांयच वेवस्था ना. हे बस स्टँडार जेन्ना लोक येतात ते सामके एकदां बसी खातीर सामके तळमळटात. सामके एकदां काकूट दिसता अशें. एक एटलिस्ट त्या रुटा वयल्यो ज्यो बसी आसा त्यो पयलींच्यो ज्यो एक्चुली सावंतवाडी वयताल्यो, कोल्हापूर, बेळगांव वचपी आसता, त्यो सगळ्यो ज्यो बसी ज्यो बंद जाल्ल्यो आसतात त्यो परत चालू करचे अशी आमची मागणी आसा. Ashmita Polji for Herald TV. आयच्या कोबरापुत्रान इतलेंच. हेराल्ड टीव्ही कोबरापुत्र आयकले दिगून तुमकां देव बरें करूं. ओदीक कोबरा खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात. आदियोस.